काम सुट्टा रे बाबा. हृदयनाथ बाब, कर्नाटका इलेक्शन जाल्ले आसा आनी बऱ्या प्रमाणान काँग्रेस कर्नाटकान जिकलेली आसा. एज फार एज तुम्ही फोर फ्रंटाचेर म्हादय मुवमेंट जो लीड करताले आनी तुम्ही काँग्रेसच्या ऑफीस बॅररूय आसा, सो ही विक्ट्री आनी कर्नाटकाची विक्ट्री आनी म्हादय गोंया खातीर वाचोवपा खातीर हेचो संबंद कसो कितें आसतलो आनी कितलो फायदो जातलो हेचो, हेचेर मातशें सांग. सगळ्यांत पयलीं म्हटल्यार कर्नाटकान जे इलेक्शनाचो रिजल्ट आयलो तातूंतल्यान म्हाका तरी अशें दिसता की भारतीय जनता पार्टीचें तिसरें इंजीन जें गोंयच्या विरोधांत काम करतालें तें इंजीन आयज बंद पडलें. दुसरी गजाल अशी की म्हादयचें आंदोलन जें आसा, खंयच्याय परिस्थितीन आसूं तें म्हादयचें आंदोलन चालू उरतलें. थंय भाजप सरकार आशिल्लें म्हणून आमी आंदोलन करतले असो विशय नाशिल्लो, गोंयांत भाजप सरकार आसा म्हूण आंदोलन करता असोय विशय ना. म्हादयी वाचोवपाक लागून जे जे लोक थंय आसतले आनी जे जे विरोध करतले म्हादयच्या बाबतींत तेंच्या विरोधान आंदोलन हे कायम स्वरुपी चालू उरतले. आमचो एकूच इंट्रस्ट आसा म्हादयी फस्ट, आमकां लागून गोवा फस्ट असो विशय आसा. पॉलिटिकल पार्टी पॉलिटिकल एफिलिएशन्स इज सेकेंडरी ह्या बाबतींत तरी आमकां सगळ्यांनी म्हणूंक जाय, कारण कर्नाटकचे लोक किंवा कर्नाटकचे पॉलिटिकल पार्टीज जेन्ना हो विशय पळयतना असो पळयतात की हो स्टेट रिलेटेड विशय पळयतात, अख्खे स्टेटीक फायदो जातलो म्हादयचो असो विशय पळयतात आनी दे आर ऑल युनायटेड. आमी तशेंच म्हणटा की म्हादयचो विशय पयलो आसा, पॉलिटिकल पार्टीज कम सेकेंड. खंयचे राज्य पार्टी राज्य करूं न्ही, पूण आमकां जर झगडूंक जाय जाल्यार एवरी पार्टी वी हॅव टू फायट वीथ दॅम. सो तरी पूण तिसरें इंजीन जें आसा, तिसऱ्या इंजिनाक तेंचे फेल जाल्लें आसा. आयज कर्नाटकान जेन्ना इलेक्शन कॅम्पेन करताले काँग्रेस तेन्ना तेंच्यांनी मॅनिफेस्टोन दिलेले म्हादयचो प्रश्न ते सुटावे करताले कर्नाटका खातीर, सो हेतून कितलो इफेक्ट जावं शकता परत गोंयाक, काँग्रेस कर्नाटका काँग्रेस हेचो आनीक कितलो त्रास करूं शकता गोंयाक हेचेर. हांवें म्हणटनाच म्हटले की खंयचे सरकार आसूं आमकां म्हादयी पयली लागता, गोंय आमी गोंयकार आमकां गोंयचो इंट्रस्ट पयलो लागता. पॉलिटिकल इंट्रेस्ट जो आसा पळय तो दुसरो येतलो. समजा फाल्यां थंय अशें कितें जालें जाल्यार ज्या पद्दतीन तुतें नेल आमी ह्या त्या सरकारा कडेन झगडले त्याच पद्दतीचे तुतें नेल फायट जी आसा पळय त्या सरकारा कडेन सुद्दां करतले. म्हादयी आमची आसा, म्हादयीक लागून आमी झगडटले हें आमचें उतर आसा गोंयकारांक.